मोनजातीक मनीस परकी न्हय. आमी सगळींच सैमाचो एक भाग. मात आमी आमचें मनीसपण विसरूंक जायना. मुन्ना आनी व्हडल्या गोंयच्या मोवळ्या गांवची ही शिकवण आमी मतींत दवरून वावरुया आनी सैम मोगी जावन मोनजातीच्या उल्याक साद घालुया. मोवळ्या गांवच्या लोकांचो तांचो मुन्ना तांकां सोडून गेलो खरो, मात तांच्या काळजांत सदां खातीर आपली सुवात करून गेलो. आयकुया मोवळ्या गांवच्या लोकांनी सांगिल्ल्यो मुन्नाच्यो यादी. माझे नाव नाव बाबुलीनाथ वासुदेव हळदोणकर. ही माझी घरकार. तिचें नांव विमल बाबुलीनाथ हळदोणकर. आनी आमकां कितें, आमी अशी दोंगरार वयतालीं म्हणजे फाटाफाट येता वयता, हांव खंय वयता थंय ते येताले. आनी मागीर ते जशें जशें व्हडलें जावं नाका तशें तशें ते मागीर घरान रावना जाले, वयर बसूं लागले, घरार बसूं लागले, कोणाक गांवान भोंवूंक लागले. गांवान गांवांचें कितें हें आसा, कोण कितें घालता, चपाती घालता, कितें घालता, ते ते खावपाक लागले. आनी एक दीस आनी मागीर चड व्हडलो जातकच आतां कितें कितें जालें, 2-4 म्हयने तो गाडये फाटल्यान बेश्टो धांवूंकच लागलो. देव घरार बसचो, सकयल देंवचो आनी गाडये फाटल्यान धांवता धांवता तेजें कितें जालें कोण जाण, तेजें कसो कितें तो गाडयेच्या भितर गेलो की हांव तुका सांगूंक शकना. आमी घरान आसले आनी आमी ताका पळोवंक नासले. आमी दोंगरार गेली, दोंगरार साकून घरा येतना तुमचो मुन्ना कोणें सांगलें म्हाका, तुमचो मुन्ना मेला म्हणून. इतल्याकूच आमकां रडोंक येयलें. तितलें अशें तशें न्हू, सोसूंक जायना तितलें. मुन्ना मुन्नाची जितली पक्षाचेर माया करता तितली पक्षी आपल्या कडेन येता. दुसरी गजाल, तेन्ना जितलें खावंक जेवंक दिता तितलो तो तितलो आपल्याक ताका आवडटा तें तो खाता जेयतालो. पूण ताका इतलें खबर ना आपूण कितें करता पळय तें ताका कळनाशिल्लें. तो भोंवत गेलो, भोंवत भोंवत भोंवता भोंवता तो इतले पसून येयलो आमचे कडेन. पूण आमोरी जाल्या बगर तो घरा येतालो. 7 जाली म्हणटकीर येयलो, हालो, बसलो, कोणाच्याय घरार वचून बसतालो. आतां याद तेजी कशी काबार करूं? पळोवन कोणाक दिश्टी पडना जालें गांवान आनी शहरान ना दोंगरार. ते आमच्या गांवान ह्या मोवळ्यान पळोवपाक लोकांक मेवळें आनी लोक असो खुबसो येतालो पळोवपाकूच आनी भुरग्यापणान घेवन येतालो. पूण सयऱ्या दारां येयली जाल्यार ती आमची अजाप जाताली. असले मोर आमकां केन्नाच पळोवंक मेळोंक ना आनी अशें आमकां केन्नाच दिश्टी पडोंक ना. मुन्ना येवन आमच्या गॅलरीर बसतालो, तो बरो नाच करून दितालो आनी तो अशें पाखां फुलयतालो, बरो दिसतालो. पाखां फुलयता आसतना तो सगळीं येता येता मिडोवंक येताली आनी डांसूय करून दितालो गोंयांत सुद्दां. सगळ्याक तो भोंवतालो आनी आमगेर येतालो. येतालो ताका मिरची दिताली, चपाती दिताली, केळें दिताली, खातालो तो. आनी खूब असो बरो करतालो आमकां सुद्दां, बरो आसलो मायाळू. मुन्ना यो, चलता आसतना मुन्ना यो म्हटल्यार चलोन येतालो तो आमच्या फुड्यान. खूब गांवांत सगळ्या लोकांक माया लायली तेणी. सगळ्या लोकांचो मुन्ना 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 आसलो. लोक भायले गाडी घेवन येयले जाल्यार ताका थारोवन तो फोटो मारताले. आतां अकस्मात तो मेलो. सगळ्यांक दुख्ख जालें तेजें, दुख्ख दिवन गेलो. तेचें हें म्हणून वळख म्हणून आमी पयलीं दवरल्या तेची, तेची आठवण आमकां दवरल्या ही.